दैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर ठांय साव, मध्ये तुजो दैव दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर ठांय साव, मध्ये तुजो दैव दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक, भोग करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्राजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तश्यो आमची पदकां मगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मध्ये तुजो दैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मध्ये तुजो दैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मध्ये तुजो दैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मध्ये तुजो दैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मध्ये तुजो दैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मध्ये तुजो दैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मध्ये तुजो दैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मध्ये तुजो दैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मध्ये तुजो दैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मध्ये तुजो दैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक, पोट करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर. जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बाप्पा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. अमान बरे, कृपेन बरले, सुर्वेस पोचटाय साव, मध्ये तुसो दैव दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन बरले, सुर्वेस पोचटाय साव, मध्ये तुसो दैव दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन बरले, सुर्वेस पोचटाय साव, मध्ये तुसो दैव दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन बरले, सुर्वेस पोचटाय साव, मध्ये तुसो दैव दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले, सुरवेस चेटाय साव, श्रीमदत सुदैव सुदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले, सुरवेस चेटाय साव, श्रीमदत सुदैव सुदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले, सुरवेस चेटाय साव, श्रीमदत सुदैव सुदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले, सुरवेस चेटाय साव, श्रीमदत सुदैव सुदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले, सुरवेस चेटाय साव, श्रीमदत सुदैव सुदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले, सुरवेस चेटाय साव, श्रीमदत सुदैव सुदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. ओ आमेन. म्हज्या ओ मोगाचे म्हज्या जेजू, मोगाच्या उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, व्हर सरकार सगल्या व्हर सरकार आत्म्यांक, सगल्या भोव करून आत्म्यांक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर. भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव, श्रीमदे तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव, श्रीमदे तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव, श्रीमदे तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव, श्रीमदे तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव, श्रीमदे तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव, श्रीमदे तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव, श्रीमदे तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव, श्रीमदे तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव, श्रीमदे तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव, श्रीमदे तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाच्या उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, उज्यांतली, व्हर सरकार व्हर सगल्या सरकार आत्म्यांक, सगल्या भोव करून आत्म्यांक, चड अदीक गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, माये, तूंच तूंच गे गे आमचें आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन रुदोन करून करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातींनी तुजी तुजी काकुतीची काकुतीची नदर नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं कोणवाळे आनी मोगाळ तुलो दुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये, आमचे खातीर माग, जेजून जेजून बसायला बसायला तें आमकां फावो जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटा, ताणें तातूंत आटापलेलें आसा ताची देख घेवशी आनी भासायल्लें आसा तें आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळक्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भरता. ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. Mother dearest, Mother fairest, help our fond who call on thee. Virgin purest, brightest, rarest, help us, help, we cry to thee. Mary, help us, help we pray. Mary, help us, help we pray. Help us lead all care and sorrow. Mary, help us, help we pray. Maiden, will you be the mother of the Savior? Your God has chosen you to give the world His Son. His power will be your shield, His Spirit come upon you, and Mary bowed and said, God's will be done. And Mary said yes, and Mary said yes, and Mary said yes when she knew that it was the will of God. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो थियोर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचे ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचे ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे आमेन. कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठांय सावस्त्रा मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तश्यो आमची पदकाम गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे आमेन. कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर संवसार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान आमेन. बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले भरले सुरवेस पोचनाय साव श्रमदे तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन भरले सुरवेस पोचनाय साव श्रमदे तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन भरले सुरवेस पोचनाय साव श्रमदे तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन भरले सुरवेस पोचनाय साव श्रमदे तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन भरले सुरवेस पोचनाय साव श्रमदे तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर, बेल्या नगरान दुर्बळपणान जेजू जल्मता, ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तश्यो आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावसल्या मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावसल्या मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावसल्या मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावसल्या मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावसल्या मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावसल्या मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावसल्या मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावसल्या मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावसल्या मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावसल्या मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोड करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात, ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवनाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार वर सगल्या सरकार आत्म्या, सगल्या भोव करून आत्म्या, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवनाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या ओ मोगाचे म्हज्या जेजू, मोगाच्या भोगोस जेजू, आमकां आमची भोगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर उज्यांतली, संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या मोग करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, माये, तूंच तूंच गे गे आमचें आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन रुदोन करून करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातिनी तुजी तुजी काकुतीची काकुतीची नदर नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलो दुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत उपरांत तुजो तुजो पूत पूत जेजू जेजू आमकां आमकां दाखय. दाखय. भाग्यवंत देवाची देवाची माये, माये, आमचे आमचे खातीर पासत माग. माग. जेजून जेजून बसायला बसायला ते ते आमकां आमकां फावो फावो जावच्याक. जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान एकल्याच आपल्या पुतान जिविता आपल्या मरणा आनी जिवितान, पुनर्जिवणपणा मरणान आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरयेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर आमी मिस्तर नियाळटा, आमी नियाळटाना, ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा आसा, ताची देख ताची देख घेवशी घेवची आनी बसायल्लें आनी आसा बसायल्लें तें आमकां आसा, मेळोशें तें कर म्हूण आमकां मागता. मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देण्यांनी भोत्ता. ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. When the kindness of our God was revealed in Jesus, with compassion and with love were we born. In the spirit of that love, life abounds with thankfulness for the gift we know in Jesus the Christ. May the grace of God be बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी संभावलो, आंकवार मारयेथावन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ, बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे, आमेन. कृपेन भरले, सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नवान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सुर्वेसपोर तुजें सोबें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तश्यो आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. रमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, आमेन. कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सभर सगळ्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गात सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरान दुर्बळपणान जेजू जल्मता, ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदे तुझं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदे तुझं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदे तुझं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदे तुझं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदे तुझं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदे तुझं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदे तुझं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदे तुझं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. जेजू. भगियंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रीमती तुसुदयन देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रीमती तुसुदयन देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोड करून चड गरज आसलोल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. अमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोजटायन साव श्रीमती तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रीमती तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रीमती तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रीमती तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रीमती तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रीमती तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रीमती तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रीमती तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रीमती तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रीमती तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्याक, सगल्या भोव करून आत्म्याक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रीमती तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रीमती तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रीमती तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रीमती तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कांयपणांतल्या आमकां कांयपणांतल्या उज्यांतली, वर उज्यांतली, संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या मोग करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, तूंच तूंच गे गे आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी हेवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातिनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलो बांकवार मारये, ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये, आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता, मरणा आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटा, ताणें तातूंत आटापलेलें आसा ताची देख घेवशी आनी भासायल्लें आसा तें आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता, त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय, आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता, काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता, इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता, ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो, आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. To follow the Lord and find freedom, to love as He loved and bring peace, to spend our lifetime for His kingdom, to want it to grow and increase, to search for the बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पदकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावाड बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे, आमेन. कृपेन मिळले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नवान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सुर्वेसपोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, आमेन. कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान आमेन. बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर, बेल्या नगरांत दुर्बळपणांत जेजू जल्मता, ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गराजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तश्यो आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात, ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. अमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. अमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, व्हर सरकार सगल्या व्हर सरकार आत्म्यांक, सगल्या भोव करून आत्म्यांक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या ओ मोगाचे म्हज्या जेजू, मोगाच्या भोगोस जेजू, आमकां आमची भोगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, उज्यांतली, वर सरकार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या भोग करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, तूंच तूंच गे गे आमचें आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन रुदोन करून करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातींनी तुजी काकुतीची काकुतीची नदर नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं आनी कोणवाळे, मोगाळ दुलो दुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत उपरांत तुजो तुजो पूत पूत जेजू जेजू आमकां आमकां दाखय. दाखय. भाग्यवंत देवाची माये, आमचे खातीर पासत माग, माग, जेजून जेजून बसायला बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान एकल्याच आपल्या पुतान जिविता आपल्या मरणान जिवितान, पुनर्जिवणपणा मरणान आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर आमी रोजारीचे नियाळटा, मिस्तर आमी नियाळटाना, ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा, आसा, ताची देख ताची देख घेवशी घेवशी आनी भासायल्लें आसा भासायल्लें तें आमकां आसा, मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मागता. मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता, काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता, इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता, ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most loved by a mother, Jesus gave us His own. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maika klutin bolule, Rani tu sorga samsarachi, so बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी संभावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पदकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावाड बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां. नमान मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस बोचे ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई, आम पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस बोचे ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई, आम पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे, आमेन. कृपेन मिळले, सर्वेस बोचे ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई, आम पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारयेक गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सुर्वेसपोर तुजें सोवें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तश्यो आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस पोचे ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस पोचे ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस पोचे ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस पोचे ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस पोचे ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, आमेन. कृपेन मिळले, सर्वेस पोचे ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस पोचे ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस पोचे ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस पोचे ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस पोचे ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्स संवसार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरिये देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरिये देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरिये देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरिये देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरिये देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरिये देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरिये देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरिये देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरिये देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरिये देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गात सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरान दुर्बळपणान जेजू जल्मता, ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. जेजू. भगिनी रे देवाची माई पप्या हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन सावसल्यामध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन सावसल्यामध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोड करून चड गरज आसलोल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. हमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे भोगोस जेजू, आमकां आमची भोगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्याक, सगल्या भोव करून आत्म्याक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुझे साव, स्त्रियांमध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुझे साव, स्त्रियांमध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुझे साव, स्त्रियांमध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुझे साव, स्त्रियांमध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुझे साव, स्त्रियांमध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुझे साव, स्त्रियांमध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या ओ मोगाचे म्हज्या जेजू, मोगाच्या भोगोस जेजू, आमकां आमची भोगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर उज्यांतली, संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या मोग करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, माये, तूंच तूंच गे गे आमचें आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां, तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन रुदोन करून करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातींनी तुजी काकुतीची काकुतीची नदर नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं आनी कोणवाळे, मोगाळ तुलो तुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत उपरांत तुजो तुजो पूत पूत जेजू जेजू आमकां आमकां दाखय. दाखय. भाग्यवंत देवाची माये, आमचे आमचे खातीर पासत माग, माग, जेजून जेजून बसायला बसायला ते ते आमकां फावो जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान एकल्याच आपल्या पुतान जिविता आपल्या मरणा आनी जिवितान, पुनर्जिवणपणा मरणान आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर आमी मिस्तर नियाळटा, आमी नियाळटाना, ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा, आसा, ताची देख ताची देख घेवशी घेवशी आनी भासायल्लें आसा भासायल्लें तें आसा, आमकां मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मागता. मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता. ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. Tu morimai, tishkalamchir, somistu shapuryanchir. Tu morimai, tishkalamchir, somistu shapuryanchir. Rakam katu, pawan katu, soramchi guchi vignan. Rakam katu, pawan katu, soramchi guchi vignan. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. आयला माई मागूं मोजो तुजी उबार तो नदर आमचेर काकलुतीची दया माई आयक साप सोमेस्ताची बेपर्वा विना कायम मागण्याची दया माई आयक साप सोमेस्ताची बेपर्वा विना कायम मागण्याची. आयला माई मागूं मोजो तुजी उबार तो नदर आमचेर काकलुतीची दया माई आयक साप सोमेस्ताची बेपर्वा विना कायमच्या मागण्याची दया माई आयक साप सोमेस्ताची बेपर्वा विना कायमच्या मागण्याची. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी संभावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसुपी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुपेक, भक्तांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावाड बरवाचो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. मागीर अंतीम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नोमान वेळार. मरिये आमेन. कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय आसा, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सुर्वेस्पोर तुजें सोबें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तश्यो आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव, अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव, अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव, अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव, अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव, अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे आमेन. कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्संकार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजें कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान आमेन. बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव, मदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव, मदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव, मदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव, मदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव, मदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर जनाय साव श्रमदे तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर जनाय साव श्रमदे तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर जनाय साव श्रमदे तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर जनाय साव श्रमदे तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर जनाय साव श्रमदे तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरान दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्राजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तश्यो आमची पदकां मगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोजटाय सावसमध्ये तू सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोजटाय सावसमध्ये तू सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोजटाय सावसमध्ये तू सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोजटाय सावसमध्ये तू सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोजटाय सावसमध्ये तू सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोजटाय सावसमध्ये तू सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोजटाय सावसमध्ये तू सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोजटाय सावसमध्ये तू सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोजटाय सावसमध्ये तू सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोजटाय सावसमध्ये तू सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर. जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बाप्पा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मे. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा मे. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्यांक, सगल्या भोव करून आत्म्यांक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदीं बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मे. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाच्या उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर उज्यांतली, सरकार वर सगल्या सरकार आत्म्यांक, सगल्या भोव करून आत्म्यांक, चड अदीक गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीची काकळूतचे माये, तूंच तूंच गे गे आमचें आमचें जिवीत, जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ तुलो बांकवार मारये, ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये आमचे खातीर माग, जेजून बसायला तें आमकां फावो जावच्याक. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटा, ताणें तातूंत आटापलेलें आसा ताची देख घेवशी आनी भासायल्लें आसा तें आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळक्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता. ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. When the kindness of our God was revealed in Jesus, with compassion and with love will be born. In the spirit of that love, life abounds with thankfulness for the gift we know in Jesus the Christ. May the grace of God be बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी संभावलो, आंकवार मारयेथावन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ, बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे, आमेन. कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नवान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. रमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस्पो छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस्पो छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस्पो छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस्पो छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस्पो छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, आमेन. कृपेन मरले, सर्वेस्पो छठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस्पो छठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस्पो छठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस्पो छठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस्पो छठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्संकार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरान दुर्बळपणान जेजू जल्मता, ल्यूक 2:7. आनी तिणें आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराजच आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसमध्ये तू सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसमध्ये तू सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसमध्ये तू सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसमध्ये तू सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोड करून चड गरज आसलोल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. अमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव, मध्ये तू सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव, मध्ये तू सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव, मध्ये तू सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव, मध्ये तू सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव, मध्ये तू सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव, मध्ये तू सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव, मध्ये तू सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव, मध्ये तू सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव, मध्ये तू सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव, मध्ये तू सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्याक, भोव करून चड गरज आसलोल्या. गरज आसलोल्या. पांच वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव, मध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव, मध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर आसा हस्त्यामध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर आसा हस्त्यामध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर आसा हस्त्यामध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर आसा हस्त्यामध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर आसा हस्त्यामध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर आसा हस्त्यामध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर आसा हस्त्यामध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर आसा हस्त्यामध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे भोगोस जेजू, आमकां आमची भोगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर उज्यांतली, संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या मोग करून आत्म्यांक, चड मोग गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, माये, तूंच तूंच गे गे आमचें जिवीत अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी हेवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन रुदोन करून करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलो दुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत उपरांत तुजो तुजो पूत पूत जेजू जेजू आमकां आमकां दाखय. दाखय. भाग्यवंत देवाची देवाची माये, माये, आमचे आमचे खातीर पचत माग, माग, जेजून जेजून बसायला बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान एकल्याच आपल्या पुतान जिविता आपल्या मरणा आनी जिवितान, पुनर्जिवणपणा आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर आमी रोजारीचे नियाळटा, मिस्तर आमी नियाळटाना, ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा आसा, ताची देख ताची देख घेवची घेवची आनी भासायल्लें आसा आनी तें आमकां आसा, मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मागता. मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगल्यो पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता. ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. To follow the Lord and find freedom, to love as He loved and bring peace, to spend our lifetime for His kingdom, to want it to grow and increase, to search for the बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपुदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी संभावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, वखदांचो एकतार, पदकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ, बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे, आमेन. कृपेन मिळले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारयेक गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सुर्वेसपोर तुजें सोवें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तश्यो आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, आमेन. कृपेन मिळले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सभर सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गात सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरान दुर्बळपणान जेजू जल्मता, ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोर तुज्या सावस्त्यामध्ये तूं सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोर तुज्या सावस्त्यामध्ये तूं सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोर तुज्या सावस्त्यामध्ये तूं सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोर तुज्या सावस्त्यामध्ये तूं सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोड करून चड गरज आसलोल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवनाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. हमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोर साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. हमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोर साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोर साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोर साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोर साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोर साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोर साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोर साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोर साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोर साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्याक भोव करून चड गरज आसलोल्या. गरज आसलोल्या. पांच वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोर साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोर साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावस त्या मदें तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावस त्या मदें तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावस त्या मदें तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावस त्या मदें तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावस त्या मदें तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावस त्या मदें तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावस त्या मदें तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावस त्या मदें तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, उज्यांतली, वर सरकार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या मोग करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, माये, तूंच तूंच गे गे आमचें आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन रुदन करून करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शेरातिनी तुजी काकुतीची काकुतीची नदर नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं आनी कोणवाळे, मोगाळ तुलो तुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां आमकां दाखय. दाखय. भाग्यवंत देवाची देवाची माये, माये, आमचे आमचे खातीर पासत माग, माग, जेजून जेजून बसायला बसायला ते ते आमकां आमकां फावो फावो जावच्याक. जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान एकल्याच आपल्या पुतान जिविता आपल्या मरणा आनी जिवितान, पुनर्जिवणपणा मरणान आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर आमी रोजारीचे नियाळटा, मिस्तर आमी नियाळटाना, ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा, आसा, ताची देख ताची देख घेवशी घेवशी आनी भासायल्लें आसा भासायल्लें तें आमकां आसा, मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मागता. मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें, ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता, काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता, इनोळक्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता, ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. Let's sing to the Mother as we बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो, आंकवार मारयेथावन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ, बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमनमरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे, आमेन. कृपेन भरले, सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नवान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पो ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पो ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पो ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पो ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पो ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, आमेन. कृपेन भरले, सर्वेस्पो ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पो ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पो ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पो ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पो ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्संकार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव स्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गा सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता, ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराजच आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोजटायन सावस्रमध्ये तुसो दैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, व्हड सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो एक आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. अमान बरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोजटायन साव श्रीमती तुसो दैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोजटायन साव श्रीमती तुसो दैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोजटायन साव श्रीमती तुसो दैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोजटायन साव श्रीमती तुसो दैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोजटायन साव श्रीमती तुसो दैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोजटायन साव श्रीमती तुसो दैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोजटायन साव श्रीमती तुसो दैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोजटायन साव श्रीमती तुसो दैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. ओ आमेन. म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पदकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, व्हड सरकार सगल्या आत्म्याक, भोव करून चड गरज आसलोल्या. गरज आसलोल्या. पांच वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोजटाय साव श्रीमती तुसो दैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोजटाय साव श्रीमती तुसो दैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोजटाय साव श्रीमती तुसो दैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोजटाय साव श्रीमती तुसो दैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोजटाय साव श्रीमती तुसो दैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोजटाय साव श्रीमती तुसो दैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोजटाय साव श्रीमती तुसो दैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये कृपेन भरिल्ली सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैव दैवचो पूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ली सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैव दैवचो पूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ली सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैव दैवचो पूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू मोगाचे भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां आमची पातकां पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली उज्यांतली, वर संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक सगल्या मोग करून आत्म्यांक, चड मोग गरज करून चड आसलेल्या गरज आसलेल्या. नमान राणये काकुतीचे काकळूतचे माये तूंच तूंच गे गे आमचें जिवीत अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन रुदोन करून करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं कोणवाळे, आनी मोगाळ तुलो तुलो बांकवार बांकवार मारये ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून जेजून बसायला बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटा ताणेन तातूंत आटापलेलें आसा ताची देख घेवशी आनी भासायल्लें आसा तें आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. Come, Holy Ghost, Creator blessed, and in our hearts take up thy rest. Come with thy grace and heavenly aid to fill the hearts which thou hast made, to fill the hearts which thou hast made. O Comforter, to thee we cry, thou heavenly gift of God Most High, thou font of life and fire of love, and sweet anointing. पोरतून नदर दिवच्याक बापान म्हाका आत्मो दिला. पवित्र आत्मो म्हजेर देंवला, म्हाका पवित्र करून आतां माफी, शांती, संतोष, प्रिती मनशांक पोरकून करूंक लागता. पवित्र आत्मो म्हजेर देंवला, म्हाका पवित्र करून आतां माफी, शांती, संतोष, प्रिती मनशांक पोरकून करूंक लागता. दुखेस्तांनी तांचो पुजो, पाप्यांक माफी, तारण पावो, संवसार बदलून नवो करूंक बापान म्हाका आत्मो दिला. पवित्र आत्मो म्हजेर देंवला, म्हाका पवित्र करून आतां माफी, शांती, संतोष, प्रिती मनशांक पोरकून करूंक लागता. पवित्र आत्मो म्हजेर देंवला, म्हाका पवित्र करून आतां माफी, शांती, संतोष, प्रिती मनशांक पोरकून करूंक लागता. Living Spirit, holy fire, burning bright to light our way. Blaze among us and inspire lives that praise you day by day. Form us, draw your people near, when our love draws weak or cold. Free our frozen hearts from fear, that in storm we may be told. Melt away the mask we wear, hiding what we know and feel, risking growth we want to share. Love in action, love that's real. Open hearts, affirm us all. Many splendored body new. We embrace the work, the call. You are making all things new. आमच्या आत्म्यात बिराड कर. तुवें काळजारोच लायती, स्वर्गावेली कृपेन भर. आमच्या मना मुजमती काळजाक मोग उसळा मोसोक सैमाक आमगेल्या निरुतरी दिगोता धांवडाय आमच्या दुस्माना शांती विकसोनाका सगळे लुकसाण वाटावच्या मोऱ्या मार्गार आमकां घाल. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन सत मानता देवाक सोरपुदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी संभावलो आंकवार मारयेथान जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पदकांचें बोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो बावाड बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आम पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आम पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे आमेन. कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आम पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें सुर्वेसपोर तुजें सोबें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. रमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे आमेन. कृपेन मिळले सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदे तुजो दैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदे तुजो दैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदे तुजो दैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्स संवसार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोषाचो मिस्तेर. मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान आमेन. बरे कृपेन बरे सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. बरे कृपेन बरे सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गात सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोषाचो मिस्तेर. बेल्या नगरान दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणें आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदे तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय आसा ऑस्ट्रियामध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय आसा ऑस्ट्रियामध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय आसा ऑस्ट्रियामध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय आसा ऑस्ट्रियामध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय आसा ऑस्ट्रियामध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय आसा ऑस्ट्रियामध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय आसा ऑस्ट्रियामध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय आसा ऑस्ट्रियामध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय आसा ऑस्ट्रियामध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चड गरज आसलोल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय आसा, मध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय आसा, मध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय आसा, मध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय आसा, मध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय आसा, मध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय आसा, मध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय आसा, मध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय आसा, मध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय आसा, मध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय आसा, मध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे भोगोस जेजू, आमकां आमची भोगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्याक, सगल्या भोव करून आत्म्याक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या ओ मोगाचे म्हज्या जेजू, मोगाच्या भोगोस जेजू, आमकां आमची भोगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, उज्यांतली, वर संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या मोग करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, माये, तूंच तूंच गे गे आमचें आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन रुदोन करून करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शेरातिनी तुजी काकुतीची काकुतीची नदर नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं कोणवाळे आनी मोगाळ तुलो तुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत उपरांत तुजो तुजो पूत पूत जेजू जेजू आमकां आमकां दाखय. दाखय. भाग्यवंत देवाची देवाची माये माये आमचे आमचे खातीर पासत माग, माग, जेजून जेजून बसायला बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान एकल्याच आपल्या पुतान जिविता आपल्या मरणा आनी जिवितान, पुनर्जिवणपणा मरणान आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर रोजारीचे आमी मिस्तर नियाळटा, आमी नियाळटाना, ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा आसा, ताची देख ताची देख घेवशी घेवशी आनी भासायल्लें आसा भासायल्लें तें आमकां आसा, मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मागता. मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें, ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता, काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता, इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता, ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. When the kindness of बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी संभावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पदकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ, बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे, कृपेन बरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन बरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे, आमेन. कृपेन बरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नवान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सुर्वेसपोर तुजें सोबें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तश्यो आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे, कृपेन भरले सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, आमेन. कृपेन भरले सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्संकार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरान दुर्बळपणान जेजू जल्मता, ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराजच आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जठायन साव श्रीमती तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जठायन साव श्रीमती तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जठायन साव श्रीमती तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जठायन साव श्रीमती तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. हमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, श्रीमती तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. हमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, श्रीमती तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, श्रीमती तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, श्रीमती तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, श्रीमती तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, श्रीमती तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, श्रीमती तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, श्रीमती तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, श्रीमती तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, श्रीमती तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्याक, सगल्या भोव करून आत्म्याक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. पांच वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदीं बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, श्रीमती तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, श्रीमती तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव मदे तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आपापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव मदे तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर, आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव मदे तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव मदे तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या कोणांतल्या उज्यांतली, उज्यांतली, वर संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या वो करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, तूंच गे आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन रुदोन करून करून माये तुका प्रार्थना, आमचेर दयाळ रातींनी तुजी तुजी काकुतीची काकुतीची नदर नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं कोणवाळे आनी मोगाळ तुलो तुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये, आमचे खातीर माग, जेजून जेजून बसायला बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान एकल्याच आपल्या पुतान जिविता आपल्या मरणा आनी जिवितान, पुनर्जिवणपणा मरणान आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर आमी रोजारीचे नियाळटा, मिस्तर आमी नियाळटाना, ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा आसा, ताची देख ताची देख घेवची घेवची आनी भासायल्लें आसा भासायल्लें तें आमकां आसा, मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मागता मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय, आतांच्यान सगल्यो पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता, काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता, इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भरता, ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most loved by a mother, Jesus gave us His own. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by. Maika kludin bolore, Rani tu sorka samsarachi, So that च्या मोगान लजतली. सानुना काय माई मोगाची. पाव माई, पाव माई, यो माई, यो माई, घे आमकां तुज्या गोपान, गोपान. पाव माई, पाव माई, यो माई, यो माई, घे आमकां तुज्या गोपान. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी संभावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसुपी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुपेक, वखदांचो एकतार, पदकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे आमेन. कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नवान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सुर्वेसपोर तुजें सोवें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस ठाय साव अस्त्र्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस ठाय साव अस्त्र्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस ठाय साव अस्त्र्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस ठाय साव अस्त्र्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस ठाय साव अस्त्र्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे आमेन. कृपेन मिळले सर्वेस ठाय साव अस्त्र्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस ठाय साव अस्त्र्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस ठाय साव अस्त्र्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस ठाय साव अस्त्र्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस ठांय सावसऱ्या तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्स सरकार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर. मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे, कृपेन बरले, सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन बरले, सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन बरले, सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन बरले, सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन बरले, सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन बरले, सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन बरले, सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन बरले, सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन बरले, सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन बरले, सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणांत जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराजच आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे, कृपेन बरले, सर्वेस पोच ठांय सावसल्या मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे, कृपेन बरले, सर्वेस पोच ठांय सावसल्या मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे, कृपेन बरले, सर्वेस पोच ठांय सावसल्या मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावसऱ्यामध्ये तूं सुदैव सुदैव पूत जेजू. भग्यांती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावसऱ्यामध्ये तूं सुदैव सुदैव पूत जेजू. भग्यांती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावसऱ्यामध्ये तूं सुदैव सुदैव पूत जेजू. भग्यांती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावसऱ्यामध्ये तूं सुदैव सुदैव पूत जेजू. भग्यांती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावसऱ्यामध्ये तूं सुदैव सुदैव पूत जेजू. भग्यांती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावसऱ्यामध्ये तूं सुदैव सुदैव पूत जेजू. भग्यांती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावसऱ्यामध्ये तूं सुदैव सुदैव पूत जेजू. भग्यांती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, व्हड सरकार सगल्या आत्म्यान पोड करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. हमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. हमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाच्या उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, व्हड सरकार सगल्या व्हड सरकार आत्म्याक, सगल्या भोव करून आत्म्याक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रमदे तू सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रमदे तू सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रमदे तू सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रमदे तू सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रमदे तू सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रमदे तू सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रमदे तू सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रमदे तू सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रमदे तू सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रमदे तू सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू मोगाचे भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां आमची पातकां पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली उज्यांतली, वर संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक सगल्या वो करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. नमान राणये काकुतीचे काकळूतचे माये, माये तूंच तूंच गे गे आमचें आमचें जिवीत जिवीत अमृत अमृत आनी आनी बरवासो. बरवासो. आमी आमी परदेशी परदेशी एवेची एवेची बाळकां बाळकां तुका तुका उलो उलो मारता. मारता. ह्या ह्या दुखाच्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार कोणाक सुस्कार सोडून सोडून रुदोन रुदन करून करून माये माये तुका तुका प्रार्थना. प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातिनी तुजी तुजी काकुतीची काकुतीची नदर नदर घाल. आमचेर घाल. तूं तूं कोणवाळे आनी कोणवाळे मोगाळ तुलो दुलो बांकवार बांकवार मारये. ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत उपरांत तुजो तुजो पूत पूत जेजू जेजू आमकां आमकां दाखय. दाखय. भाग्यवंत देवाची देवाची माये माये आमचे आमचे खातीर पासत माग. माग. जेजून जेजून बसायलां बसायलां तें तें आमकां आमकां फावो फावो जावच्याक. जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा एकल्याच देवा तुज्या तुज्या पुतान एकल्याच आपल्या पुतान जिविता आपल्या मरणा आनी जिवितान मरणान पुनर्जिवणपणा आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर रोजारीचे आमी मिस्तर नियाळटा आमी नियाळटाना ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा आटापलेलें आसा ताची देख ताची देख घेवशी आनी घेवची भासायल्लें आसा भासायल्लें तें आसा आमकां मेळोशें तें कर म्हूण आमकां मेळोशें मागता कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता. ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. Tu morimai tishkalamchir somestu shaporyanchir. Tu morimai tishkalamchir somestu shaporyanchir. Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. In the beginning of time, God's Holy Spirit did shine, breathed on the deep and the darkness of night, bringing the promise of light. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. Then in the fullness of time came the same Spirit sublime, breathed on the womb of the Virgin of Grace, called her the chosen of God. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. I love my magu mozo tushi upar to no do amchir kaklutichi Doya mai Aksap somesta chi me porva ko vinakayam chamak nyachi Doya mai Aksap somesta chi me porva ko vinakayam chamak nyachi. I love my mago mozo tushi uparto nodo amchir kaklutichi Doyan mai Aksap somesta chi Mother dearest, Mother fairest, help of all who call on thee. Virgin purest, brightest, rarest, help us, help, we cry to thee. Mary, help us, help we pray. Mary, help us, help we pray. Help us in all care and sorrow. Mary, help us, help we pray. Maiden, will you be the mother of the Savior? Your God has chosen you to give the world His Son. His power will be your shield, His Spirit come upon you. And Mary bowed and said, God's will be done. And Mary said yes. And Mary said yes. And Mary said yes when she knew that it was the will of God. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन सत मानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी संभावलो आंकवार मारयेथान जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावाड बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नवान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें सुर्वेसपोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पो छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पो सुर्वेस ठांय सावस्र तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरले सुर्वेस ठांय सावस्र तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरले सुर्वेस ठांय सावस्र तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरले सुर्वेस ठांय सावस्र तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे आमेन. कृपेन भरले सुर्वेस ठांय सावस्र तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरले सुर्वेस ठांय सावस्र तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सुर्वेस ठांय सावस्र तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरले सुर्वेस ठांय सावस्र तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरले सुर्वेस ठांय सावस्र तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली, वर्सभर सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोषाचो मिस्तेर. मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पो चटाय साव श्रमदे तू सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलोल्या. आसलोल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता, ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराजच आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तश्यो आमची पदकां मगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो चटाय सावसल्या मध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो चटाय सावसल्या मध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो चटाय सावसल्या मध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो चटाय सावसल्या मध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो चटाय सावसल्या मध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो चटाय सावसल्या मध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो चटाय सावसल्या मध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो चटाय सावसल्या मध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो चटाय सावसल्या मध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो चटाय सावसल्या मध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक पोट करून चड गरज आसलोल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर. जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात, ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. अमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव, श्रीमदत सुदैव सुदैव सुपूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव, श्रीमदत सुदैव सुदैव सुपूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव, श्रीमदत सुदैव सुदैव सुपूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव, श्रीमदत सुदैव सुदैव सुपूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव, श्रीमदत सुदैव सुदैव सुपूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव, श्रीमदत सुदैव सुदैव सुपूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, व्हर सरकार सगल्या व्हर सरकार आत्म्यांक, सगल्या भोव करून आत्म्यांक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. पांच वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले, सुर्वेस पोचटाय साव, श्रीमदे तूं सदैव सदैव चुपूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले, सुर्वेस पोचटाय साव, श्रीमदे तूं सदैव सदैव चुपूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले, सुर्वेस पोचटाय साव, श्रीमदे तूं सदैव सदैव चुपूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले, सुर्वेस पोचटाय साव, श्रीमदे तूं सदैव सदैव चुपूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले, सुर्वेस पोचटाय साव, श्रीमदे तूं सदैव सदैव चुपूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले, सुर्वेस पोचटाय साव, श्रीमदे तूं सदैव सदैव चुपूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले, सुर्वेस पोचटाय साव, श्रीमदे तूं सदैव सदैव चुपूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. बरे कृपेन बरले, सुर्वेस पोचटाय साव, श्रीमदे तूं सदैव सदैव चुपूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले, सुर्वेस पोचटाय साव, श्रीमदे तूं सदैव सदैव चुपूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले, सुर्वेस पोचटाय साव, श्रीमदे तूं सदैव सदैव चुपूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, उज्यांतली, व्हर सरकार व्हर सगल्या सरकार आत्म्यांक, सगल्या भोव करून आत्म्यांक, चड अदीक गरज करून आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, माये, तूंच तूंच गे गे आमचें आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन रुदोन करून करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ रातींनी तुजी तुजी काकुतीची काकुतीची नदर नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलो दुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये, आमचे खातीर माग, जेजून जेजून बसायला बसायला तें आमकां फावो जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटा, ताणें तातूंत आटापलेलें आसा ताची देख घेवशी आनी भासायिल्लें आसा तें आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगल्यो पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भरता. ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपुदेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरवाचो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे आमेन. कृपेन मिळले सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारयेक गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नवान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सर्वेस्पोर तुजें सोबें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे आमेन. कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सभर सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान आमेन. बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठाय साव स्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, स्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, स्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, स्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, स्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, स्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, स्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, स्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, स्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, स्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर, बेल्या नगरांत दुर्बळपणांत जेजू जल्मता, ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्राजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तश्यो आमची पदकां मगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, स्त्र्या मदें तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, स्त्र्या मदें तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, स्त्र्या मदें तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, स्त्र्या मदें तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, स्त्र्या मदें तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, स्त्र्या मदें तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, स्त्र्या मदें तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, स्त्र्या मदें तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोड करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात, ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. अमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटाय साव, मध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटाय साव, मध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटाय साव, मध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटाय साव, मध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटाय साव, मध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटाय साव, मध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटाय साव, मध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटाय साव, मध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटाय साव, मध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटाय साव, मध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा मेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, व्हर स्वर्गार सगल्या व्हर स्वर्गार आत्म्यांक, सगल्या भोव करून आत्म्यांक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. पांच वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. लूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा, तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटाय साव, मध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटाय साव, मध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटाय साव, मध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटाय साव, मध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटाय साव, मध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटाय साव, मध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटाय साव, मध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटाय साव, मध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटाय साव, मध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर तुज्या आसा स्त्रियां मदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगेन रे देवाची माई पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाच्या भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, उज्यांतली, वर सरकार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या वो करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, तूंच गे आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन रुदोन करून करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ रातींनी तुजी तुजी काकुतीची काकुतीची नदर नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुर्लभ दुर्लभ आंकवार आंकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत उपरांत तुजो तुजो पूत पूत जेजू जेजू आमकां आमकां दाखय. दाखय. भाग्यवंत देवाची माये, आमचे आमचे खातीर पत्सो माग, माग, जेजून जेजून बसायला बसायला तें तें आमकां फावो जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान एकल्याच आपल्या पुतान जिविता आपल्या मरणा आनी जिवितान, पुनर्जिवणपणा मरणान आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर आमी रोजारीचे नियाळटा, मिस्तर आमी नियाळटाना, ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा आसा, ताची देख ताची देख घेवची घेवची आनी बसायल्लें आसा बसायल्लें तें आमकां आसा, मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मागता मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगल्यो पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्यांची तो शक्ती दाखयता, काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता, इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता, ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. Mother dearest, Mother fairest, help our poor who call on thee. Virgin purest, brightest, rarest, help us, help we cry to thee. Mary, help us, help we pray. Mary, help us, help we pray. Help us in our care and sorrow. Mary, help us, help we pray. Maiden, will you be the mother of the Savior? Your God has chosen you to give the world His Son. His power will be your shield, His Spirit come upon you, and Mary proud and say, God's will be done. And Mary said yes, and Mary said yes, and Mary said yes when she knew that it was the will of God. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. मागीर अंतीम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. मागीर अंतीम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मरले सर्वेस ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. मागीर अंतीम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नवान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सर्वेस्पर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तश्यो आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. मागीर अंतीम रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन भरले सर्वेस्पर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. मागीर अंतीम रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन भरले सर्वेस्पर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. मागीर अंतीम रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन भरले सर्वेस्पर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंतीम रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन भरले सर्वेस्पर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंतीम रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे आमेन. कृपेन भरले सर्वेस्पर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंतीम रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरले सर्वेस्पर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंतीम रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंतीम रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरले सर्वेस्पर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंतीम रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरले सर्वेस्पर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंतीम रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सभर सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमा पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमा पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर बेल्या नगरान दुर्बळपणान जेजू जल्मता ल्यूक 2:7 आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मदे तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मदे तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मदे तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मदे तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मदे तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मदे तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मदे तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मदे तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मदे तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटायन सावस्रमध्ये तूं सदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चड गरज आसलोल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. हुमान बरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोजटायन साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. हुमान बरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोजटायन साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोजटायन साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोजटायन साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोजटायन साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोजटायन साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोजटायन साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोजटायन साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोजटायन साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोजटायन साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार वर सगल्या सरकार आत्म्याक, सगल्या भोव करून आत्म्याक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. पांच वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोजटायन साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोजटायन साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोजटायन साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोजटायन साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या कोणांतल्या उज्यांतली, उज्यांतली, वर संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या मोग करून आत्म्यांक, चड मोग गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, तूंच की आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी हेवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातिनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलो बांकवार मारये, ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये, आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता, मरणा आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटा, ताणें तातूंत आटापलेलें आसा ताची देख घेवशी आनी भासायल्लें आसा तें आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता, त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देण्यांनी बोत्ता. ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most loved by a mother, Jesus gave us His own. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maika klutingi bolule, Rani tu sorka samsarachi, Sodansa chambokan lastoli, Saluna kai mai mokachi. Pau mai, yo mai, yo mai, geyam ka tusha, gopan, gopan, pau mai, yo mai, geyam ka tusha, gopan. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन सत मानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी संभावलो आंकवार मारयेथान जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सात जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक पेटोवया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मिळले सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नवान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें सर्वेस्पोर तुजें सोबें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. रमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोच ठांय आसा उस्त्रा तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे आमेन. कृपेन भरलेले सर्वेस पोच ठांय आसा उस्त्रा तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोच ठांय आसा उस्त्रा तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोच ठांय आसा उस्त्रा तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोच ठांय आसा उस्त्रा तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोच ठांय आसा उस्त्रा तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर संवसार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोषाचो मिस्तेर. मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान आमेन. बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गात सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोषाचो मिस्तेर. बेल्या नगरान दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणें आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तश्यो आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसल्यामध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसल्यामध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसल्यामध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसल्यामध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसल्यामध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसल्यामध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसल्यामध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसल्यामध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसल्यामध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसल्यामध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोड करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय साव मध्ये तुजो दैव दैवचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय साव मध्ये तुजो दैव दैवचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय साव मध्ये तुजो दैव दैवचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय साव मध्ये तुजो दैव दैवचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय साव मध्ये तुजो दैव दैवचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय साव मध्ये तुजो दैव दैवचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय साव मध्ये तुजो दैव दैवचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय साव मध्ये तुजो दैव दैवचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय साव मध्ये तुजो दैव दैवचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय साव मध्ये तुजो दैव दैवचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, व्हर सरकार सगल्या व्हर सरकार आत्म्यांक, सगल्या भोव करून आत्म्यांक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. पांच वसंतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या ओ मोगाचे म्हज्या जेजू, मोगाच्या उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, व्हर उज्यांतली, सरकार व्हर सगल्या सरकार आत्म्यांक, सगल्या भोव करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकुळचे माये, तूंच तूंच गे गे आमचें आमचें जिवीत अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन रुदोन करून करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं कोणवाळे आनी मोगाळ तुलो तुलो बांकवार बांकवार मारये. ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत उपरांत तुजो तुजो पूत पूत जेजू जेजू आमकां आमकां दाखय. दाखय. भाग्यवंत देवाची माये आमचे खातीर पचो माग. माग. जेजून जेजून बसायला बसायला तें आमकां फावो जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान एकल्याच आपल्या पुतान जिविता आपल्या मरणान जिवितान, पुनर्जिवणपणा आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर आमी मिस्तर नियाळटा. आमी नियाळटाना. ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा आसा. ताची देख ताची देख घेवशी आनी घेवची भासायल्लें आसा भासायल्लें तें आसा. आमकां मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मागता. मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता. ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. To follow the Lord and find freedom, to love as He loved and bring peace, to spend our lifetime for His kingdom, to want it to grow and increase, to search for the truth never ceasing, to look for the star in the night. To knock at the door never tiring, to wait eagerly for His light, to follow the Lord and find freedom, to love as He loved and bring peace, to spend our lifetime for His kingdom, to want it to grow and increase, to walk hand in hand with each other, to share with the burden you bear, to comfort the people who suffer, to help those in need for no gain, to follow the Lord and find freedom, to love as He loved and bring peace, to spend our lifetime for His kingdom, to want it to grow and increase. What a friend we have in Jesus, all our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरवाचो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर भगिवंती मरे देवाची माई आम पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरलेले सुर्वेस्पोर सावसऱ्यामध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आम पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे आमेन. कृपेन भरलेले सुर्वेस्पोर सावसऱ्यामध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आम पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नवान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सुर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तश्यो आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे कृपेन भरले सुर्वेस्पो छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन भरले सुर्वेस्पो छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन भरले सुर्वेस्पो छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन भरले सुर्वेस्पो छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन भरले सुर्वेस्पो छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे आमेन. कृपेन भरले सुर्वेस्पो छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरले सुर्वेस्पो छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सुर्वेस्पो छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरले सुर्वेस्पो छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरले सुर्वेस्पो छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्स संवसार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चटाय साव श्रमदे तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चटाय साव श्रमदे तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चटाय साव श्रमदे तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चटाय साव श्रमदे तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चटाय साव श्रमदे तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार, आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलोल्या. आसलोल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरान दुर्बळपणान जेजू जल्मता, ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्राजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तश्यो आमची पदकां मगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चटाय सावसल्या मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चटाय सावसल्या मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चटाय सावसल्या मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चटाय सावसल्या मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चटाय सावसल्या मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चटाय सावसल्या मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चटाय सावसल्या मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चटाय सावसल्या मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चटाय सावसल्या मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चटाय सावसल्या मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां निवार, आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक पोड करून चड गरज आसलोल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर. जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात, ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बाप्पा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवनाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्याक, सगल्या भोव करून आत्म्याक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवनाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या ओ मोगाचे म्हज्या जेजू, मोगाच्या भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, उज्यांतली, वर संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या भोव करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, तूंच गे आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन रुदोन करून करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातिनी तुजी तुजी काकुतीची काकुतीची नदर नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं आनी कोणवाळे, मोगाळ दुलो दुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत उपरांत तुजो तुजो पूत पूत जेजू जेजू आमकां आमकां दाखय. दाखय. भाग्यवंत देवाची माये, आमचे आमचे खातीर पचो माग, माग, जेजून जेजून बसायला बसायला ते ते आमकां आमकां फावो फावो जावच्याक. जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान एकल्याच आपल्या पुतान जिविता आपल्या मरणा आनी जिवितान, पुनर्जिवणपणा मरणान आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर आमी रोजारीचे नियाळटा, मिस्तर आमी नियाळटाना, ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा, आसा, ताची देख ताची देख घेवशी घेवची आनी भासायल्लें आसा भासायल्लें तें आसा, आमकां मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मागता. मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भरता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. Let's sing to बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपुदेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी संभावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ, बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे, आमेन. कृपेन भरले, सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नवान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सुर्वेसपोर तुजें सोबें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. रमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, आमेन. कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सभर सगळ्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरान दुर्बळपणान जेजू जल्मता, ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराजच आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोर जटायन साव श्रीमती तूं सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोर जटायन साव श्रीमती तूं सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोर जटायन साव श्रीमती तूं सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोर जटायन साव श्रीमती तूं सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोड करून चड गरज आसलोल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोर साव, श्रीमती तुजो दैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोर साव, श्रीमती तुजो दैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोर साव, श्रीमती तुजो दैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोर साव, श्रीमती तुजो दैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोर साव, श्रीमती तुजो दैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोर साव, श्रीमती तुजो दैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोर साव, श्रीमती तुजो दैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोर साव, श्रीमती तुजो दैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोर साव, श्रीमती तुजो दैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोर साव, श्रीमती तुजो दैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्याक, सगल्या भोव करून आत्म्याक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. पांच वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे भोगोस जेजू, आमकां आमची भोगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर उज्यांतली, संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या मोग करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, तूंच तूंच गे गे आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी हेवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलो बांकवार मारये, ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये, आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटा, ताणें तातूंत आटापलेलें आसा ताची देख घेवशी आनी भासायल्लें आसा तें आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता, त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता. ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. Come, Holy Ghost, Creator bless, and in our hearts take up thy rest. Come with thy grace and heavenly aid to fill the hearts which thou hast made, to fill the hearts which thou hast made. O Comforter, to thee we cry, thou heavenly King. and fire of love, and sweet anointing from above, and sweet anointing from above. Praise be the Lord, Father and Son, and Holy Spirit, with them one. And may the Son on us bestow all gifts that from the Spirit flow, all gifts that from the Spirit flow. दुबळ्यांक पोरवी खबर दिवच्याक, कोयत्यांक सुद्दां परगट करच्याक, कुड्ड्यांक परतून नदर दिवच्याक, बाबान म्हाका आत्मो दिला. पवित्र म्हजेर देंवला, म्हाका पवित्र करून आतां, माफी शांती संतोष प्रिती, मनशांक परगट करूंक लागता. पवित्र आत्मो म्हजेर देंवला, म्हाका पवित्र करून आतां, माफी शांती संतोष प्रिती, मनशांक परगट करूंक लागता. दुखेसाली तांचा पुजो, पाप्यांक माफी तारण पावो, संवसार बदलून नवो करूं, बाबान म्हाका आत्मो दिला. पवित्र आत्मो म्हजेर देंवला, म्हाका पवित्र करून आतां, माफी शांती संतोष प्रिती, मनशांक परगट करूंक लागता. पवित्र आत्मो म्हजेर देंवला, म्हाका पवित्र करून आतां, माफी शांती संतोष प्रिती, मनशांक परगट करूंक लागता. Living Spirit, holy fire, burning bright to light our way. Bliss among us and inspire lives that praise you day by day. Form us, draw your people near, when our love draws weak or cold. mask we wear, hiding what we know and feel, risking growth we want to share. Love in action, love that's real. Open hearts, a farmer's all, many splendid body new. We embrace the work, the call. You are making all things new. आमच्या आत्म्यान मिराड कर तुवें काळजा रोज लायती स्वर्गावेली कृपेन गो सातेल्याची तूं प्रेस्काय तूं बोल देवा बाबाचें तेणे बापान बसायलें उतर कवन तोंडांतलें. आमच्या मना मुजमती काळजाक मोग उसळाय उसोक सैमाक आमगेल्या निरुतरी दिगोठाय धांवडाय आमच्या दुस्मानाक शांती दिगा सदांकाळ सगळें लुकसाण वाटावच्या मोऱ्या मार्गार आमकां लाय. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन सत मानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी संभावलो आंकवार मारयेथान जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पदकांचें बोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावाड बरवाचो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनान धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचे ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचे ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे आमेन. कृपेन मिळले सर्वेस बोचे ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नवान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें सर्वेस्पर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तश्यो आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस्पो छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मुरले सर्वेस्पो छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मुरले सर्वेस्पो छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मुरले सर्वेस्पो छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मुरले सर्वेस्पो छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे आमेन. कृपेन मुरले सर्वेस्पो छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मुरले सर्वेस्पो छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. रमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस्पो छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मुरले सर्वेस्पो छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मुरले सर्वेस्पो छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, व्हड सरकार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोषाचो मिस्तेर. मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान आमेन. बरे कृपेन बरे सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. बरे कृपेन बरे सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरे सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरे सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरे सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पो चटाय साव मध्ये तुजो दैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पो चटाय साव मध्ये तुजो दैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरान दुर्बळपणान जेजू जल्मता, ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पदकां मगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पो चटाय साव मध्ये तुजो दैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पो चटाय साव मध्ये तुजो दैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पो चटाय साव मध्ये तुजो दैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पो चटाय साव मध्ये तुजो दैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पो चटाय साव मध्ये तुजो दैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पो चटाय साव मध्ये तुजो दैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पो चटाय साव मध्ये तुजो दैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पो चटाय साव मध्ये तुजो दैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पो चटाय साव मध्ये तुजो दैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पो चटाय साव मध्ये तुजो दैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर. जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात, ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बाप्पा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायसस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. अमान मरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तुजो दैव दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तुजो दैव दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवन रे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदत सुदैव सुदैवचो पूत. भगिवन रे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवन रे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवन रे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवन रे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवन रे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, व्हर सरकार सगल्या व्हर सरकार आत्म्यांक, सगल्या भोव करून आत्म्यांक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर. भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवन रे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवन रे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवन रे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवन रे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवन रे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवन रे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवन रे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवन रे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवन रे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवन रे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, उज्यांतली, व्हर सरकार व्हर सगल्या सरकार आत्म्यांक, सगल्या भोव करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकुळचे माये, माये, तूंच तूंच गे गे आमचें आमचें जिवीत, जिवीत, अमृत अमृत आनी आनी बरवासो. बरवासो. आमी आमी परदेशी परदेशी एवेची एवेची बाळकां बाळकां तुका तुका उलो उलो मारता. मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सुस्कार सोडून सोडून रुदोन रुदन करून करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शेरातिनी, तुजी तुजी काकुतीची काकुतीची नदर नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं कोणवाळे आनी मोगाळ तुलो दुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत उपरांत तुजो तुजो पूत पूत जेजू जेजू आमकां आमकां दाखय. दाखय. भाग्यवंत देव ताणें तातूंत ताणें नाटापलेलें तातूंत आसा आसा, ताची देख ताची घेवशी देख घेवची आनी भासायल्लें आसा भासायल्लें तें आसा, आमकां मेळोशें तें कर म्हूण आमकां मागता मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता. ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. When the kindness of our God was revealed in Jesus, with compassion and with love, will be born. In the spirit of that love, life abounds with thankfulness for the gift we know in Jesus the Christ. May the grace of God be बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी संभावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावाड बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस बोचे ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. मागीर अंतीम रे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस बोचे ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. मागीर अंतीम रे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे, वेळार. कृपेन भरले, सर्वेस बोचे ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. मागीर अंतीम रे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सुर्वेसपोर तुजें सोवें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. रमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचे ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचे ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचे ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचे ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचे ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे, आमेन. कृपेन भरले, सर्वेस पोचे ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचे ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. रमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचे ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचे ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचे ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सभर सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें ओमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता, ल्यूक 2:7. आनी तिणें आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराजच आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा, सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. अमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्याक, सगल्या भोव करून आत्म्याक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. पांच वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस, आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चटायेन साव श्रमदे सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चटायेन साव श्रमदे सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चटायेन साव श्रमदे सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चटायेन साव श्रमदे सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चटायेन साव श्रमदे सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चटायेन साव श्रमदे सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चटायेन साव श्रमदे सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चटायेन साव श्रमदे सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चटायेन साव श्रमदे सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर उज्यांतली, संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या मोग करून आत्म्यांक, चड अदीक गरज करून आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीची काकळूतचे माये, तूंच गे आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी हेवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ तुलो बांकवार मारये, ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये, आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता, मरणा आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटा, ताणें तातूंत आटापलेलें आसा ताची देख घेवशी आनी भासायल्लें आसा तें आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता, त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय, आतांच्यान सगल्यो पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता. ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो, आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. Tu morimai, tishkalamchir, somestu shaporyanchir. Tu morimai, tishkalamchir, somestu shaporyanchir. Rakam katu, pawan katu, soramchi gochi mignan. Rakam katu, pawan. Spirit of God. In the beginning of time, God's Holy Spirit did shine, breathed on the deep and the darkness of night, bringing the promise of light. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Reigning with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. Then in the fullness of time came the same Spirit sublime, breathed on the womb of the Virgin of Grace, called her the chosen of God. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Laden with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. I love my Magu Mozu Tushi Upar Donodor Amchir Kaklutichi Doyar Mai Aisap Somesta Chi Me porvako Vinakayam Chamak Nyachi Doyar Mai Aisap Somesta Chi Me porvako Vinakayam Chamak Nyachi. I love my Mago Mozu Tushi Upartonodor Amchir Kaklutichi Doyar Mai Aisap Somesta Chi Me porvako Vina Kayam Chamak Nyachi Doya Mai बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी संभावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पदकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावाड बरवाचो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे, आमेन. कृपेन मिळले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारयेक गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सुर्वेसपोर तुजें सोवें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. रमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, आमेन. कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सभर सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुजो दैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुजो दैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुजो दैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुजो दैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुजो दैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुजो दैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरान दुर्बळपणान जेजू जल्मता, ल्यूक 2:7. आनी तिणें आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. जेजू. भगियंती रे देवाची माई पप्या हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन सावसल्यामध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन सावसल्यामध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चड गरज आसलोल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव, त्यामध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव, त्यामध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव, त्यामध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव, त्यामध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव, त्यामध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव, त्यामध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव, त्यामध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव, त्यामध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव, त्यामध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव, त्यामध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्याक, सगल्या भोव करून आत्म्याक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव, त्यामध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव, त्यामध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव, त्यामध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव, त्यामध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर उज्यांतली, संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या मोग करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, तूंच गे आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन रुदोन करून करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शेरातिनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं कोणवाळे आनी मोगाळ तुलो तुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये, आमचे खातीर माग, जेजून जेजून बसायला बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान एकल्याच आपल्या पुतान जिविता आपल्या मरणान जिवितान, पुनर्जिवणपणा आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर आमी मिस्तर नियाळटा, आमी नियाळटाना, ताणें तातूंत ताणें नाटापलेलें तातूंत आसा, आसा, ताची देख ताची देख घेवशी घेवशी आनी भासायल्लें आसा भासायल्लें तें आमकां आसा, मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मागता. मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता, काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता, इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता, ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो, आंकवार मारयेथावन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ, बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे, आमेन. कृपेन मरले, सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर. आंकवार मारयेक गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सुर्वेसपोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. रमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, आमेन. कृपेन मरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदे तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार, आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलोल्या. आसलोल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर, बेल्या नगरान दुर्बळपणान जेजू जल्मता, ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्राजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तश्यो आमची पदकां मगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां निवार, आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोड करून चड गरज आसलोल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात, ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायसस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. हमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोजटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. हमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोजटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोजटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोजटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर साव श्रीमदत सुदैव सुदैव सुपूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर साव श्रीमदत सुदैव सुदैव सुपूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर साव श्रीमदत सुदैव सुदैव सुपूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर साव श्रीमदत सुदैव सुदैव सुपूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर साव श्रीमदत सुदैव सुदैव सुपूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर साव श्रीमदत सुदैव सुदैव सुपूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. ओ आमेन. म्हज्या ओ मोगाचे म्हज्या जेजू, मोगाच्या उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सकाळ सगल्या वर सकाळ आत्म्याक, सगल्या हो करून आत्म्याक, चड हो गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. पांच वसंतोसाचो मिस्तेर. भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदे तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदे तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदे तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदे तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदे तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदे तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदे तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदे तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदे तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदे तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाच्या उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, उज्यांतली, वर संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या हो करून आत्म्यांक, चड उदीक गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, माये, तूंच तूंच गे गे आमचें आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन रुदोन करून करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शेरातिनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं कोणवाळे आनी मोगाळ तुलो तुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये आमचे खातीर माग, जेजून जेजून बसायला बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटा, ताणें तातूंत आटापलेलें आसा ताची देख घेवशी आनी भासायल्लें आसा तें आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच उबारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भरता. ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. Come, Holy Ghost, Creator blessed, and in our hearts take up thy rest. Come with thy grace and heavenly aid to fill the hearts which thou hast made, to fill the hearts which thou hast made. O Comforter, to thee we cry, thou heavenly gift of God Most High, thou font of life and fire of love, and sweet anointing from above, and sweet anointing from above. Praise we the Lord, Father and Son, and Holy Spirit, with them one. And may the Son on us bestow all gifts that from the Spirit flow, all gifts that from the Spirit flow. Dubleang morwi kapo diucha, Moidang sutla porgot kocha, Kudyang portun nodor diucha, Papan magla at modila. Povitat mo, mochi deola, makapovit korunata, mafishani sotos priti, munshang porkon korunata. Povitat mo, mochi deola, makapovit korunata, mafishani. Santo Spriti, मनशांक वळखून करूंक दाता. दुखेसाली तांचा पुजो, पात्यांक माफी तारण पावो, संवसार बदलून नवो करूं, बापान म्हाका आत्मो दिला. पवित्र आत्मो म्हजेर देंवला, म्हाका पवित्र करून आतां, माफी शांती संतोष प्रिती, मनशांक वळखून करूंक दाता. पवित्र आत्मो म्हजेर देंवला, म्हाका पवित्र करून आतां, माफी शांती संतोष प्रिती, मनशांक वळखून करूंक दाता. Living Spirit, holy fire, burning bright to light our way. Blaze among us and inspire lives that praise you day by day. Form us, draw your people near, when our love draws weak or cold. Free our frozen hearts from fear, that in storm we may be told. Melt away the mask we wear, hiding what we know and feel, risking ground we want to share. Love in action, love that's real. Open hearts affirm us all, many splendored body new. We embrace the work, the call. You are making all things new. आमच्या आत्म्यात बिराड कर, तुवें काळजारोच लायती, स्वर्गावेली कृपेन भर. सातेल्याची तूं प्रेस्काय, तूं बोल देवा बापाचें, तेणे बापान बसयलें, उतर कवळ तोंडांतलें. आमच्या मनां उजवाती, काळजाक मोग उसळाय, उसोक सैमाक आमगेल्या, निरुत्तरी. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी संभावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ, बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक पेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे, आमेन. कृपेन मरले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नवान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सर्वेस्पोर तुजें सोबें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस्पो छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस्पो छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस्पो छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस्पो छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस्पो छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, आमेन. कृपेन मरले, सर्वेस्पो छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस्पो छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस्पो छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस्पो छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस्पो छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सभर सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुजो दैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुजो दैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुजो दैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुजो दैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुजो दैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुजो दैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गात सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरान दुर्बळपणान जेजू जल्मता, ल्यूक 2:7. आनी तिणें आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, श्रीमती तुसुदयन सुदयचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, श्रीमती तुसुदयन सुदयचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, श्रीमती तुसुदयन सुदयचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, श्रीमती तुसुदयन सुदयचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा, सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, श्रीमती तुसुदय सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, श्रीमती तुसुदय सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, श्रीमती तुसुदय सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, श्रीमती तुसुदय सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, श्रीमती तुसुदय सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, श्रीमती तुसुदय सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, श्रीमती तुसुदय सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, श्रीमती तुसुदय सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, श्रीमती तुसुदय सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, श्रीमती तुसुदय सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्याक, सगल्या भोव करून आत्म्याक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, श्रीमती तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, श्रीमती तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, उज्यांतली, वर सरकार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या मोग करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, माये, तूंच तूंच गे गे आमचें आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन रुदन करून करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातींनी तुजी तुजी काकुतीची काकुतीची नदर नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलो दुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत उपरांत तुजो तुजो पूत पूत जेजू जेजू आमकां आमकां दाखय. दाखय. भाग्यवंत देवाची देवाची माये, माये, आमचे आमचे खातीर पासत माग, माग, जेजून जेजून बसायला बसायला ते ते आमकां आमकां फावो फावो जावच्याक. जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान एकल्याच आपल्या पुतान जिविता आपल्या मरणा आनी जिवितान, पुनर्जिवणपणा मरणान आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर आमी मिस्तर नियाळटा, आमी नियाळटाना, ताणें तातूंत ताणें नाटापलेलें तातूंत आसा आसा, ताची देख ताची देख घेवशी घेवशी आनी भासायल्लें आसा भासायल्लें तें आसा, आमकां मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मेळोशें मागता कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता. ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. When the kindness of our God was revealed in Jesus, with compassion and with love, will be born. In the spirit of that love, life abounds with thankfulness for the gift we know in Jesus the Christ. May the grace of God be बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी संभावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरवाचो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे, आमेन. कृपेन भरले, सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नवान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सुर्वेसपोर तुजें सोवें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तश्यो आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. रमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, आमेन. कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्संकार सगळ्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायचाचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापया भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गात सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणांत जेजू जल्मता, ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चड गरज आसलोल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. अमान बरे कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मेन. बरे कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा मेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्यांक, सगल्या भोव करून आत्म्यांक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. पांच वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले, सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान बरे कृपेन बरले, सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान बरे कृपेन बरले, सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान बरे कृपेन बरले, सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान बरे कृपेन बरले, सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान बरे कृपेन बरले, सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान बरे कृपेन बरले, सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये कृपेन भरिल्ली सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैव दैवचो पूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ली सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैव दैवचो पूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ली सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैव दैवचो पूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू मोगाचे भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां आमची पातकां पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर उज्यांतली, संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक सगल्या मोग करून आत्म्यांक, चड मोग गरज करून आसलेल्या चड गरज आसलेल्या. नमान राणये काकुतीचे काकळूतचे माये तूंच गे आमचें जिवीत अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी हेवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं कोणवाळे आनी मोगाळ तुलो तुलो बांकवार बांकवार मारये. ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून जेजून बसायला बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान एकल्याच आपल्या पुतान जिविता आपल्या मरणा आनी जिवितान, पुनर्जिवणपणा आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर आमी रोजारीचे नियाळटा. मिस्तर आमी नियाळटाना. ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा आसा. ताची देख ताची घेवशी देख घेवची आनी भासायल्लें आसा भासायल्लें तें आमकां आसा. मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मागता. मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगल्यो पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भरता. ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. To follow the Lord and find freedom, to love as He loved and bring peace, to spend our lifetime. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पदकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावार्थ, बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे, कृपेन बरले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन बरले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे, वेळार. कृपेन बरले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नवान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सुर्वेसपोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तश्यो आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. रमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, आमेन. कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्स सरकार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें नमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरान दुर्बळपणान जेजू जल्मता, ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोर तुज्या मध्ये तूं सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोर मध्ये तूं सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोर मध्ये तूं सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोर मध्ये तूं सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. अमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाच्या ओ म्हज्या जेजू, मोगाच्या भोगोस जेजू, आमकां आमची भोगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्याक, सगल्या भोव करून आत्म्याक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. पांच वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावस मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावस मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावस मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावस मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावस मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावस मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावस मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावस मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर उज्यांतली, संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या मोग करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, माये, तूंच तूंच गे गे आमचें आमचें जिवीत, जिवीत, अमृत अमृत आनी आनी बरवासो. बरवासो. आमी आमी परदेशी परदेशी एवेची एवेची बाळकां, बाळकां, तुका तुका उलो उलो मारता. मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सुस्कार सोडून, सोडून, रुदोन रुदन करून, करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शेरातिनी, तुजी तुजी काकुतीची काकुतीची नदर नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं आनी कोणवाळे, मोगाळ दुलो दुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां आमकां दाखय. दाखय. भाग्यवंत देवाची देवाची माये, माये, आमचे आमचे खातीर पासत माग, माग, जेजून जेजून बसायलां बसायलां तें तें आमकां आमकां फावो फावो जावच्याक. जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान एकल्याच आपल्या पुतान जिविता आपल्या मरणान जिवितान, पुनर्जिवणपणा मरणान आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर आमी मिस्तर नियाळटा, आमी नियाळटाना, ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा, आसा, ताची देख ताची देख घेवशी घेवची आनी भासायल्लें आनी आसा तें भासायल्लें आमकां आसा, मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मागता. मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें, ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता, काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता, इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता, ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. Let's sing to our Mother as we बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो, आंकवार मारयेथावन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ, बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तियोर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक पेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे आमेन. कृपेन मिळले सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नवान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तश्यो आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. रमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे आमेन. कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. रमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्संकार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरान दुर्बळपणान जेजू जल्मता, ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराजच आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तुझं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तुझं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तुझं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तुझं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तुझं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तुझं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोड करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्याक भोव करून चड गरज आसलोल्या. गरज आसलोल्या. पांच वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू मोगाचे भोगोस जेजू, आमकां आमची भोगोस आमकां आमची पातकां पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर उज्यांतली, संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक सगल्या मोग करून आत्म्यांक, चड मोग गरज करून चड आसलेल्या गरज आसलेल्या. नमान राणये काकुतीचे काकळूतचे माये, माये तूंच तूंच गे गे आमचें जिवीत अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी हेवेची बाळकां तुका उलो मारता ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातिनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलो बांकवार मारये ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणान आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटा ताणें तातूंत आटापलेलें आसा ताची देख घेवशी आनी भासायल्लें आसा तें आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता. ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळूचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. Mother dearest, Mother fairest, help our fall who call on thee. Virgin purest, brightest, rarest, help us, help me बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पदकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावाड बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे, आमेन. कृपेन मरले, सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नवान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सुर्वेसपोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. रमान मरे, कृपेन मरले, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सुर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सुर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे, आमेन. कृपेन मरले, सुर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सुर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सभर सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. बेल्या नगरान दुर्बळपणान जेजू जल्मता, ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गराजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पड करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर. जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. अमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव, मध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव, मध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव, मध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव, मध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव, मध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव, मध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव, मध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव, मध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव, मध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव, मध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, व्हर सगळ्या व्हर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक, सगळ्या भोव करून आत्म्यांक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव, मध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव, मध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव, मध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव, मध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव, मध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव, मध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव, मध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव, मध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाच्या भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या कोणांतल्या उज्यांतली, उज्यांतली, वर संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या मोग करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, तूंच गे आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन रुदोन करून करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातिनी तुजी तुजी काकुतीची काकुतीची नदर नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं कोणवाळे आनी मोगाळ तुलो तुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये, आमचे खातीर माग, जेजून जेजून बसायला बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता, मरणा आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे रोजारीचे मिस्तर आमी मिस्तर नियाळटा, आमी नियाळटाना, ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा, आसा, ताची देख ताची देख घेवशी आनी घेवची भासायल्लें आसा भासायल्लें तें आमकां आसा, मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मागता मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय, आतांच्यान सगळ्यो पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता, काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता, इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता, ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो, आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. When the kindness of our God was revealed in Jesus, with compassion and with love, love we bore. In the spirit of that love, life abounds with thankfulness for the gift we know in Jesus the Christ. May the grace of God be बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पदकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावाड बरवाचो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे, आमेन. कृपेन मिळले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सुर्वेसपोर तुजें सोवें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तश्यो आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, आमेन. कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरान दुर्बळपणान जेजू जल्मता, ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. जेजू. भग्यान रे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुरवेस पोचटायन साव श्रीमती तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भग्यान रे देवाची माई पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुरवेस पोचटायन साव श्रीमती तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भग्यान रे देवाची माई पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चड गरज आसलोल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. अमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव श्रीमती तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव श्रीमती तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव श्रीमती तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव श्रीमती तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव श्रीमती तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव श्रीमती तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव श्रीमती तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव श्रीमती तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव श्रीमती तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव श्रीमती तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्याक, सगल्या भोव करून आत्म्याक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव श्रीमती तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव श्रीमती तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव श्रीमती तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव श्रीमती तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजो साव, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजो साव, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजो साव, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजो साव, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजो साव, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजो साव, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे भोगोस जेजू, आमकां आमची भोगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर उज्यांतली, संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या भोग करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, तूंच तूंच गे गे आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी हेवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलो बांकवार मारये, ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये, आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता, मरणा आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटा, ताणेन तातूंत आटापलेलें आसा ताची देख घेवशी आनी भासायल्लें आसा तें आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता, त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय, आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता, काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता, इनोळक्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भरता, ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो, आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most loved by a mother, Jesus gave us His own. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maikaklutirgi bolule, Rani tu sorga samsarachi, Sodansam chambokanastoli, Saluna kai mai mokachi. Pau mai, pau mai, yo mai, yo mai, geyam ka tusha, gopan, gopan, pau mai, pau mai, yo mai, yo mai, geyam ka tusha, gopan. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन सत मानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो आंकवार मारयेथान जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो थियोर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. मागीर अंतीम रे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. मागीर अंतीम रे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे आमेन. कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. मागीर अंतीम रे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नवान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें सुर्वेसपोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. मागीर अंतीम रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. मागीर अंतीम रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. मागीर अंतीम रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगियंतीम रे देवाची माई आपापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोच ठांय आसा उस्त्रा तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे आमेन. कृपेन भरलेले सर्वेस पोच ठांय आसा उस्त्रा तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोच ठांय आसा उस्त्रा तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोच ठांय आसा उस्त्रा तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोच ठांय आसा उस्त्रा तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोच ठांय आसा उस्त्रा तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर संवसार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोषाचो मिस्तेर. मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान आमेन. बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोषाचो मिस्तेर. बेल्या नगरान दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणें आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसल्यामध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसल्यामध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसल्यामध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसल्यामध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसल्यामध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसल्यामध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसल्यामध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसल्यामध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसल्यामध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसल्यामध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पड करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायसस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोजटाय साव मध्ये तुजो दैव पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोजटाय साव मध्ये तुजो दैव पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोजटाय साव मध्ये तुजो दैव पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोजटाय साव मध्ये तुजो दैव पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोजटाय साव मध्ये तुजो दैव पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोजटाय साव मध्ये तुजो दैव पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोजटाय साव मध्ये तुजो दैव पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोजटाय साव मध्ये तुजो दैव पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोजटाय साव मध्ये तुजो दैव पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोजटाय साव मध्ये तुजो दैव पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. ओ आमेन. म्हज्या ओ मोगाचे म्हज्या जेजू, मोगाच्या उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, व्हर सरकार व्हर सगल्या सरकार आत्म्यांक, सगल्या भोव करून आत्म्यांक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. पांच वसंतोसाचो मिस्तेर. भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे, कृपेन बदलले, सुरवेस पोचटाय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन बदलले, सुरवेस पोचटाय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन बदलले, सुरवेस पोचटाय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन बदलले, सुरवेस पोचटाय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन बदलले, सुरवेस पोचटाय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन बदलले, सुरवेस पोचटाय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन बदलले, सुरवेस पोचटाय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. बरे, कृपेन बदलले, सुरवेस पोचटाय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन बदलले, सुरवेस पोचटाय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन बदलले, सुरवेस पोचटाय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाच्या उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, व्हर उज्यांतली, सरकार व्हर सगल्या सरकार आत्म्यांक, सगल्या भोव करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, माये, तूंच तूंच गे गे आमचें आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन रुदोन करून करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटा, ताणें तातूंत आटापलेलें आसा ताची देख घेवशी आनी भासायल्लें आसा तें आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. Mahe, Mahe, Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. In the beginning of time, God's Holy Spirit did shine, breathed on the deep and the darkness of night, bringing the promise of light. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. Then in the fullness of time came the same Spirit sublime, breathed on the womb of the Virgin of Grace, called her the chosen of God. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. I love my magu mozo tushi upar to no don amchir kaklutichi Doyar mai Aisap somesta chi me porva ko vinakayam chamak nyachi Doyar mai Aisap somesta chi me porva ko vinakayam chamak nyachi. I love my mago mozo tushi uparto nodo amchir kaklutichi Doyar mai Aisap somesta chi me porva korina kayam chamak nyachi. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपुदेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी संभावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पदकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ, बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे, आमेन. कृपेन भरले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सुर्वेसपोर तुजें सोवें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, आमेन. कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची निवार पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सभर सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरिये देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरिये देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरिये देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरिये देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुजो दैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरिये देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुजो दैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरिये देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुजो दैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरिये देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुजो दैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरिये देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुजो दैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरिये देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुजो दैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरिये देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गात सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता, ल्यूक 2:7. आनी तिणें आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरिये देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरिये देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरिये देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरिये देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरिये देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरिये देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरिये देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. जेजू. भगियंती रे देवाची माई पप्या हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन सावसल्यामध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन सावसल्यामध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोड करून चड गरज आसलोल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. अमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, मदे तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, मदे तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, मदे तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, मदे तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, मदे तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, मदे तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, मदे तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, मदे तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, मदे तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, मदे तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्याक, सगल्या भोव करून आत्म्याक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, मदे तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, मदे तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, मदे तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, मदे तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुझे साव, स्त्रियांमध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुझे साव, स्त्रियांमध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुझे साव, स्त्रियांमध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुझे साव, स्त्रियांमध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुझे साव, स्त्रियांमध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुझे साव, स्त्रियांमध्ये तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या ओ मोगाचे म्हज्या जेजू, मोगाच्या भोगोस जेजू, आमकां आमची भोगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, उज्यांतली, वर संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या मोग करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, माये, तूंच तूंच गे गे आमचें आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां, तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन रुदोन करून करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातींनी तुजी काकुतीची काकुतीची नदर नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं कोणवाळे आनी मोगाळ तुलो तुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत उपरांत तुजो तुजो पूत पूत जेजू जेजू आमकां आमकां दाखय. दाखय. भाग्यवंत देवाची माये, आमचे खातीर पासत माग, माग, जेजून जेजून बसायला बसायला ते ते आमकां फावो जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान एकल्याच आपल्या पुतान जिविता आपल्या मरणा आनी जिवितान, पुनर्जिवणपणा मरणान आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर रोजारीचे आमी मिस्तर नियाळटा, आमी नियाळटाना, ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा, आसा, ताची देख ताची देख घेवशी आनी घेवची, बसायल्लें आसा बसायल्लें तें आसा, आमकां मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मागता. मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता, काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता, इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता, ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most loved by a mother, Jesus gave us His own. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपुदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी संभावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पदकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावाड बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे, वेळार. कृपेन मिळले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नवान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सुर्वेसपोर तुजें सोवें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे, कृपेन मुरले, सुर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मुरले, सुर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मुरले, सुर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मुरले, सुर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मुरले, सुर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे, आमेन. कृपेन मुरले, सुर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मुरले, सुर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. रमान मरे, कृपेन मुरले, सुर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मुरले, सुर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मुरले, सुर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सभर सगळ्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गा सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलोल्या. आसलोल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता, ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, व्हड सरकार सगल्या आत्म्यान पोड करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. हमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे भोगोस जेजू, आमकां आमची भोगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, व्हड सरकार सगल्या व्हड सरकार आत्म्याक, सगल्या भोव करून आत्म्याक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, उज्यांतली, वर संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या मोग करून आत्म्यांक, चड अदीक गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, माये, तूंच तूंच गे गे आमचें आमचें जिवीत, जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन रुदन करून करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शेरातिनी तुजी तुजी काकुतीची काकुतीची नदर नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं आनी कोणवाळे, मोगाळ तुलो तुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां आमकां दाखय. दाखय. भाग्यवंत देवाची देवाची माये, माये, आमचे आमचे खातीर पासत माग, माग, जेजून जेजून बसायला बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान एकल्याच आपल्या पुतान जिविता आपल्या मरणा आनी जिवितान, पुनर्जिवणपणा आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर आमी मिस्तर नियाळटा, आमी नियाळटाना. ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा आसा. ताची देख ताची देख घेवशी घेवची आनी भासायल्लें आसा भासायल्लें तें आसा. आमकां मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मागता मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यान पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most loved by a mother, Jesus gave us His own. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maika Clotilde Bolole, Rani tu sorka samsarachi, Sodansan chambokan lastoli, Saluna kai mai mokachi. Pao mai, pao mai, yo mai, yo mai, ge yam ka tu sha, go pan, go pan, pao mai, pao mai, yo mai, yo mai, ge yam ka tu sha, go pan. No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most loved by a mother, Jesus gave us his own. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maika Clotilde Bolole, Rani tu sorka samsarachi, Sodansan chambokan lastoli, Saluna kai mai mokachi. Pao mai, pao mai, yo mai, yo mai, ge yam ka tu sha, go pan, go pan, pao mai, pao mai, yo mai, yo mai, ge yam ka tu sha, go pan. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. सत मानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो आंकवार मारयेथान जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कश्ट सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोड पोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे आमेन. कृपेन बरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारयेक गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सुर्वेसपोर तुजें सोवें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर. भरिल्ले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे आमेन. कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. रमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्स संवसार सगल्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायच आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान आमेन. बरे कृपेन बरे सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस्पो.